Crista thai moja moga chanu devache vutor ya niyal maland tumka mai mogacho yokar ek yukt jago vichun katta kon aplo gat getolo istaguti so umad umo divun kon vikun ditolo kon aplyak nakartolo kon polon vetolo कोण संगात दितलो हे सगळे जाणो जाऊन जेजू आपल्या मोगाचा अपोसला संगाता निमाणे चवण करता जेजूक खुरसार मोरंग बोल करूंक ना पण जेजून आप कुशेन कुरीस आपल्या खांदार घेतलो खुरसाची वाट चलताना तीन पावटी जमनीर शेवटलो पण उठून नव्यान खुर्साक वेंग मारता देव मंदिरांत आसताना जेजूचेर मारूंक जुदेवानी फातोर उखोल्लेले पूण तांचे मदल्यान जेजू चलोन वेता आनीक एका वेळार दोंगराच्या तेंगशे वेल्यान ताका फातराचेर उडोवन ताचो जीव घेवंक लोक चिंतालो पूण जेजू तांकां पाठ करता आनी मोदल्यान चलोन वेता खुर्सार मारतल्या सैनिकांक उदिकार नासलो पूण जेजू आपुणूच खालतो जाता खुर्साचें मरण स्विकारता जेजून आमच्या मोगा पासत हें सगळें करता आयच्या पयल्या वाचपान जेजूच्या भक्तिवंत सेवकाचें जिवीत आमी नियाळटांव देवान भक्तिवंत सेवकाक शिसाची जीब दिल्या तोकलोल्यांक धीर दिवंक देव ताच्या तोंडांत उतरां घालता दोर सकाळीं भक्तिवंत सेवकाचे कान उगडटा मारतोल्यांक पाट दिता खाड ओडून काडटल्यांक पोले दाखयता तिपी उडयतल्यांक तोंड लिपोवन दवरिना जेजू सदांच एक इश्ट जावून जियेलो जुदासाक ताणें इश्टागोत दिली सिमाव पेद्रूक तो बोक्षणें दिता कुडीच्या पातकांत आसलेले अस्तुरेक नवें जिवीत दिता आमच्या जिवितांतले कुडीचे आनी मनाचे कोश्ट जेजू सारखे स्विकार करुया आमच्या फामिलीच्या आनी गरजेवंतांच्या इंतेसांवा खातीर भागिरवंतपणा खातीर बापाक भेटोवया प्रार्थुया देवा आमच्या बापा तुजे उतर मानून घेवंक म्हाका तुजी कृपा दी सोमिया जेजू क्रिस्ता बापाची खुशी करूंक म्हाका तुजो आदार दी पवित्र आत्म्या जा तूं आमचो आलाशिरो आनी जिविताची वाट चलोवंक म्हाका शिकय आमेन आमचे बराबर देवाचें उतर तुमी नियाळ्ळें म्हूण देव बरें करूं आमी परतून मेळसोर पवित्र राव खुशाल राव